मंगळारा सकाळीं पणजे इलेक्ट्रीक बस आनी क्रेनी मदीं अपघात. आदिलशहा पॅलेसा कडेन अपघात जालो. सरकारी कर्मचाऱ्यांक पावोवन ही इलेक्ट्रीक बस पणजे दिवजा सर्कला वटेन वताली. क्रेन रस्तो क्रॉस करतना क्रेनीचो फुडलो हूक बशीक लागलो. बशीचे एका वटेचे सगळे आरशे फुटून काबार. बशीत कोण नाशिल्ल्यान साल्वार. एक सर माझी माझ्या रस्त्यार हांवें जालो. अकस्मात तेणें तें घेवन रॉंग सायडीन भायर काडली तेणें आतां. हांगच्यान सोडून क्रॉस केली तेणी. ते रॉंग सायड म्हणजे आतां. लागला लागून. पॅसेंजर कोण नसले? पॅसेंजर कोण ना. हाँ, रोकने के बाद ये फास्ट में आया और ऐसे ही मोरा की सट गया उसको. कदम फास्ट में आया. ये गाड़ी. हाँ, ये बस वाला फास्ट में आया. हाँ. तो ये लग गया. प्रुडंटा खातीर सगुण गावडे.